नमस्कार. आज एक इम्पॉर्टंट विशयाचेर हांगा एक इश्यू हायलायट करपा खातीर येयल्लो. सो हो इश्यू हायलायट करचे पयलीं म्हाका एक सांगन दिसता, जे म्हाजे हो चॅनल पळयता तांकां एक सांगता की आमची जी गोंयची भाशा आसा ही कोंकणी आसा आनी कोंकणी आसलेले कारणान आमी जेन्ना व्हिडिओच्या माध्यमांतल्यान उलयता तेन्ना समजता की आमी खंयचो विशय दाखयता, कितें दाखयता तें उलयता तेन्ना समजता. पूण आमकां थोडेशें वयर बरोवपाक पडटा. हांवें अशें चिंतलें की इंग्लिशीन बरें किंवा मराठीन बरें. आमची जी भाशा आसा कोंकणी म्हणून म्हाका कोंकणी बरयन दिसलें म्हणून हांव जेन्ना सदांच व्हिडिओ जे करता तेन्ना व्हिडिओच्या वयर जेन्ना कॅप्शन आमी घालतात तेन्ना कोंकणीन बरयता. आता सांगपाचो विशय म्हणजे असो आहा की एक मनीस तो खंय ट्रान्सलेट केला हेजेर फेसबुकाचेर जेन्ना आमी कोंकणीन बरोवन घातले की तुम्ही सदांच पळया की वयर एक ट्रान्सलेट म्हणून आसता. ते ट्रान्सलेट मारले म्हणटा इंग्लिशीन येता आनी इंग्लिशीन जेन्ना आमची कोंकणी भाशा जी आसा ती इंग्लिशीन जेन्ना ट्रान्सलेट जाता तेन्ना कित्याक येता तेजो मिनींग. सो हे मिनींग स्क्रीनशॉट घेवन ग्रुपांनी घालता एक मनीस. तेका दिसता कितें तो म्हाका डिफेम करता. तेका दिसता म्हाजें तेका डिफेम करपा सारकें कांयच मेळचें ना, हेजे फुडें मेळचें ना ही हांव गॅरंटी दितां. तेका कांयच मेळना म्हणून तेका खंय दिसलें की हांवें तें इंग्लिशीन बरयलें म्हणून. हांवें तें कोंकणीन बरयल्लें. कालचो म्हाजो व्हिडिओ जो आसा एक गाय थंय रस्त्यार एक्सिडंट जावन पडले आसली, ते गायेक उखलून व्हरसर हांव त्या जाग्यार व्हिडिओ लायव्हय केलो आनी जेन्ना व्हेली तेन्ना व्हेली म्हणून तें सुद्दां हांवें रातचे काळखाचे टायमार दाखयलें सुद्दां आनी तेजेर हांवें कोंकणीन बरयल्लें. तें आज मेरेन तशेंच आसा. कोणाकय जाय जाल्यार जो रातचो व्हिडिओ जो आसा म्हागेलो गाय ती रेस्क्यू करून व्हेली तें दाखयलें तें हांवें बरयल्लें आसा वयर तें तुमी आजुनूय पळया तशेंच आसा. तें इंग्लिशीन जेन्ना फेसबुकार ट्रान्सलेट म्हणून जाता पळय तेन्ना तेजो मिनींग तो वेगळोच जाता. आतां सांगपाचो विशय म्हणजे इतलो, म्हागेले हांकां कांयच मेळना डिफेम करपा सारकें. हे फक्त हवेन फातर मारतात. तेंचे हांव सांगता जो मनीस हें करता पळय न्हू, तुका दिसता की तूं म्हाका डिफेम करतलो म्हणून, तुका हांवूय रावला. तुजें जें लिस्ट आहा पळय बरोवन दवरलेलें आसा. तूं समजनाका तुका एक्सपोज करचो ना म्हणून. तुका जाय तितलें म्हाका डिफेम करपाचें ट्राय कर. तुका फूल दिता हांव सपोर्ट, तुका म्हाजे वटेच्यान फूल कर. जितलें जाता तितलें कर. एक दीस असो करतलो तुका कितें करपाचो, तुका कसो एक्सपोज करपाचो हें म्हाजेर तूं सोड. आतां जो विशय आसा, जे विशय हांव घेता लोकांचे मुद्दे घेता, लोकांक जे जाग्यार रस्त्यार त्रास जाता ते विशय दाखयता, लोकांचे इंटरव्यू घेता. हे जेन्ना दोळेफुटकेपणां जेन्ना जाता तेन्ना ह्यो गजाली घडटा. आनी तुमी सदांच लक्षांत दवरा की चिखोल जेन्ना आमी निवळ करपाक वयता, चिखोल खंयचोय आसूं तो गटरांचो आसूं किंवा आमच्या नळ्याक वयर जो गैराव जाता तो आसूं, खंयचोय जेन्ना चिखोल निवळ करपाक वयतलो तेन्ना थोडोसो आंगारूय पडटलो आनी तो आंगार घेवपाकय जायो. कारण निवळ करचे उपरांत तूं निवळ आसतलो अशेंय ना, की तुजेर हो चिखोल पडटलोच आनी उडोवपाची ट्रायय करतले. ह्या हेजेर हांव कांयच उलयना. आतां आयचो विशय सांगता. आतां हांव आसा गुड्डेमळ वाठारान आसा. हो वाठार येता सावड्ड्या पंचायत एरियेन येता. आतां हे गांधीनगर आनी गुड्डेमळ हेज्या मदीं हांव आसा. फाटीं हांवें हांगसर एक विशय हायलायट केल्लो आनी तेजे पयलींचें बीन सांगता. 2021 हांगसर एक माय आनी तेजी सून हांगसरल्यान वयता आसतना ही जी आतां खडी पडोन आसा, हे खडयेचेर ती स्लीप जावन पडोन ती जी माय फाटल्यान बसलेली तिका तकलेक मार लागोन हॉस्पिटलान मरण येयल्लें आनी ती गुड्डेमळा वयली. तेजे उपरांत जेन्ना हांवें ही खडी काडपा खातीर तेन्ना व्हिडिओ केलो तेन्ना काडली. गेले वर्सा सुद्दां हांवें हायलायट केलें तेन्ना ही खडी काडली. आतां हांवें हो एक 8 ते 10 दीस पयलीं हांगसर एक हायलायट केल्लें आनी तेजे उपरांत हांवें कन्सर्न ऑथॉरिटीक कळयल्लें की हांगा अशे अशे प्रॉब्लेम आसा. आनी सांगपाचो मुद्दो म्हणल्यार इतलोच की ही जी खडी पडोन आसा ही रस्त्या कुशींतल्यान जे वॉल्ट जाल्ले कारणान ज्यो खडयेच्यो गाडयो वयता त्या गाडयांतल्यान खडी पडटा. आनी खडीच न्हू जाल्यार असले पेलट्स जे रावंड आसता हेय हितून भितर मिक्स आहा. हे मोठ्या प्रमाणान आसा पळय. हे सगळे हांवें काडून दवरलेले आसा सद्या हातीन. सो हे जे आसा हे मोठ्या प्रमाणान आसा. आनी जाता कितें जेन्ना हांगसर गाडयो जेन्ना येता तेन्ना
समज जर चुकून टू व्हीलर वाले जर ह्या खडयेचेर पावलो जाल्यार तेजो कंट्रोल वयता आणि पडटा. आता आम्ही तुम्ही पळोवपाक शकता होते हांगसर 3 कडेन मार्किंग आसा. कोण केन्ना पडल्या उठल्या तांकां मार लागला काय कितें कांय खबर ना. पूण टू व्हीलरी पडलेल्यो 3 कडेन मार्क आहा. हे आतां फ्रेश मार्क आहा. हे केन्ना पडल्या खबर ना. ज्या दिसा हांगसर व्हिडिओ हायलायट केल्लो तेन्ना हे मार्क नासले, पूण ह्या दिसा पडल्या. आणि ह्या दिसा पडपाचे कारणय सांगता. जेन्ना पावस पडटा तेन्ना ही खडी आनी रस्तो सेम दिसता, एकच कलर दिसता, जेणे करून जेजेर टायर पडलो म्हणटगीर लोक स्लीप जाता आणि पडटा. हो विशय जो आसा हो गुड्डेमाळ वाठारान येता. आणि गुड्डेमाळार जेन्ना आमी म्हणटा की हांगसरलो एक स्थानिक पंच गांधीनगरय तेकाच लागता, गुड्डेमाळय तेकाच लागता. तेका एक रिक्वेस्ट करता हांव, तुम्ही जेन्ना पंच म्हणून जाता तेन्ना तुम्ही हो विशय कन्सर्न ऑथॉरिटी मेरेन पावोवप आसता. हांगसर आमी आयकता की ते आमचे काम ते PWD रोड्सा पडटा ते आनी खंय पडटा. अरे तुम्ही करू नाका, तेंका कळया तरी, विशय सांगा तेंका अशें डेंजर आसा हे तरी सांगा. हे सांगले उपरांत काम जे आसा ते करतले. आणि हे काम चड व्हडलें न्हू, 1 ते 1.5 ते 2 वरांचे काम आसूं शकता. 1 वरान 2 लेबर जर लायले हे निवळ करतले. आणि हे काम पंचायतीक सुद्धा करपाची गरज ना. जे हेवटे खडयेचे प्लांट आसतले किंवा ह्यो त्यो फॅक्टरी आसतल्यो तेंका सुद्धा जर सांगले बाबा अशें अशें वॉल्टाचेर ते प्रॉब्लेम जाता तेन्ना ते सुद्धा आपले जे लेबर धाडून हे सगळे काडपाक शकता. हे सांगपाचे कोण पळयना. हे फक्त धांवता खंय प्लांटाक एनओसी दी, इलिगल प्लांटा 6 म्हयन्याचे प्रोविजनल एनओसी दी, मागीर तेजे उपरांत तेजे कांयच जावप ना, तेजे पेपर वर्क जावप ना, थंय प्लांट व्हडले व्हडले उबे रावप, ते लोकांक धुल्लाचे त्रास करता. आणि कंप्लेन जेन्ना करतले तेन्ना कंप्लेनराक कसो नाचोवपाचो तोय बीन हांगसरल्यान आमकां पळोवपाक मेळटा. सो ह्या स्थानिक पंचाक पयली लागता तो स्थानिक पंच, तेका हांव रिक्वेस्ट करता म्हाज्या व्हिडिओच्या माध्यमांतल्यान. हांव उलयलो म्हणटा मातसो राग येता खबर आसा म्हाका, पूण हांव जी दाखयता ती रियलिटी दाखयता आणि ती कामाय हांवें करून घेतलेली आसा. हे आख्ख्या हांगसर जग जाहीर आसा. सो मागता ह्या पंचा कडेन तूं हे इनिशिएटीव घे. तुका समज कंपनी कडल्यान लेबर मेळटा जाल्यार सुद्धा हे हाडून मातशें काड. कारण ह्या वाठारान फक्त तुज्याच गांवचे लोक वचना, तुज्या गांवचे आतां हांवें विशय घेतलेलो ती बायल मनीस जी हॉस्पिटलांत व्हरोन मरण येयल्ली ती बायल मनीस ह्या गुड्डेमाळ वाठारांतली. आतां ह्या वाटेन येता वयता तेन्ना गुड्डेमाळ जाले की मागीर फेरुदक जाले म्हणटा आंबे उदक, देवणामळ, काले, मागीर हे सायडीच्यान हांगे बांडोळी लावन मुखार किल्लपाल, दाबाळ, धारबांदोडा, मोल्या, कुळ्या सगळे लोक ह्या वाटेन येता वयता. टू व्हीलर घेवन हेजेर पडलो जाल्यार हेका रिस्पॉन्सिबल कोण. येता सगळे वाटेन बरे वयता आणि असले जाग्यार येवन जर तेंची मिस्टेक नासतना ह्या खडयेचेर स्लीप जावन पडटा, हेंका रिस्पॉन्सिबल कोण. कन्सर्न ऑथॉरिटीन हेजेर बेगिना बेगीन लक्ष घालपाचें. PWDक सुद्धा हांवें फाटीं हो व्हिडिओ काडून धाडलेलो. आता तुम्ही काडटले काय ना हें म्हाका खबर ना, नाल्यार लोकांक येवन तरी काडचे पडटले रस्त्यार देंवन, नाल्यार लोकांचो हांगा जीव वयतलो पडोन. तो तुमी पळयता आवाज तुमचो आमचो आनंदी सावंत देसाय, सावड्डे.